येशूच्या भोव अमोलीक रक्तान म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाचे संरक्षण. भोव मोगाळ सर्गीच्या बापा, तुझ्या पुता आनी म्हज्या मोगाळ चडवोनदार जेजू क्रिस्ताच्या नांवी हांव तुजे मुखार सरपडटा. बापा, म्हजें जिवीत, म्हजें कुटाम आनी म्हजें सर्वस्व हांव तुज्या हाती समर्पून दितां. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे भोव पवित्र आनी अमोलीक रक्ताचे संरक्षण फावो कर म्हूण मागता. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक हांगासर तुमच्या हर एकल्या कुटुंबाच्या सांद्याची नांवां मोनांत उसारता. जेजू क्रिस्ताचे भोव अमोलीक रक्तान धुवन नितळ कर आनी संवसाराच्या पिडे शिडेंतले, आकस्मीक अवघडांतले, अवचित ना फावो मरणांतले, सैतानाच्या जाळांतले, सर्व खोट्या कर्तुवांतले, माट मंत्राच्या सक्तेंतले आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताचे भोव अमोलीक रगत आमचेर आनी आमच्या घराचेर, आमच्या आस्त बदकाचेर, आमच्या कामाचेर, आमी पैण करच्या वाहनाचेर आनी सर्वांचेर अधिकार काडून येवं दी. आनी संवसाराच्या खोट्या सक्तेंतले आमकां राखून सांबाळून दी. म्हज्या आयच्या दिसाची सर्व कामां, योजना, हांव वेसो जागो, म्हाका भेटची मनशां, म्हज्या तोंडांतली सर्व उतरां, म्हज्या काळजाची हर एक बोगणां, कुडीचे हर एक विश्वे तुज्या हातांत हांव समर्पून दितां. सर्व तराच्या खोटेपणांतले आनी सर्व पातकांतले म्हाका राख. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू.